नाका चंदन नायक हाँ हरमलचान आसा. आमकां पांच आमी फर्स्ट टायम डेकोरेशन केला. आमकां पांच स दीस लागले डेकोरेशन करपाक. आमी जे डेकोरेशन केला न्ही ते इको फ्रेंडली आसा. सो हे पत्रावळी जे पयलीं जेवणाक यूज करताले आनी आतां ते पत्रावळी खंय तरी फाटी पडल्यात. सो हे वातावरणाक हार्म ना अशें डेकोरेशन जाल्लेलें आसा. आनी भुरग्यांच्या तकलेन एक आयडिया येयली की डेकोरेशन करया. आनी भुरग्यांनी हे बऱ्या प्रमाणान अशें म्हटल्यार बरें दिसता अशें डेकोरेशन केलां. सो आनी आमकां घरांतल्यांनी हेल्प केली. भुरग्यांनी मातशें पुढाकार घेतलो आनी केला हे. सो बरें दिसलें दिसपाक. कितले पत्रावळी लागले तुमकां ते? पत्रावळी आमकां एक 1000 सुमार लागले आसतले.